पळयात तुम्ही खाल्ल्यो प्लेटी पळया पळया हे इतले न्ही वयरूय पडिल्ले आसा वयर थोडे हे ना हाजे किंगफिशराचे 3 ह्यो बाटल्यो पळया थोडे फोडूनय उडयल्या हो प्लेस आसा दत्तात्रेयाचे मंदिराचे सामकार हे ताजे प्रभांगण आणि तुम्ही म्हाका कोणी तरी हांगा फोन केलो की हांगा रातीन कितें जाल्लें खबर ना पण कोणी हांगा सोऱ्याच्यो बाटल्यो बियरीच्यो बाटल्यो आसा हांगा खावन उडयला थोडे हांगा बिरयाणीचें हें आशिल्लें ते थोडे आमी थंय काडून उडयले म्हाका आज कळना हे लोक आज कितें काय म्हणून कारण दत्तात्रेयाचें हें पवित्र स्थान आनी हांगा रातचें हें अशें हें करप हो म्हजो वाडा येता हांगा हाजे मुखार रातचे हांगा खेळ चालू आशिल्लो 2 दीस आमी त्या खेळाचे बद्दल वायट उलयना वॉलीबॉल चल्लो पूण जेन्ना थंय मिनिस्टरूय आयिल्लो मिनिस्टरान व्हडली भाशणांय ठोकली हेंय म्हाका दिसता ताणेंच सगळें स्पॉन्सरशीप केल्ली पूण जेन्ना हांगा हे लोक त्या आड त्या देवाचें हें सामकार प्राभांगण सुद्दां आनी तांकां कळना आतां पळयात तुमी हांगा ह्यो बियरीच्यो बाटल्यो हे सगळें हांगा हे जे पळय तांणी हांगा हें केल्लें आसा विधरना हें कितें कारण आज आमी हांगा दत्तात्रय हें पवित्र स्थान जागृत देवस्थान हें आमचें आमी हांगा प्रत्येक हें प्राभांगण आमी हांगा कितलें पावित्र्य आसता हांगा हें पावित्र दवरपाचें आसा आनी रातीन हांगा हें खावप किंवां हांगा सोरो पिवप सोऱ्याच्यो बाटल्यो उडोवप हें कितपत हें तें म्हाका कळना कारण म्हाकाय खबर नाशिल्लें सकाळीं कोणी तरी फोन मारलो की राखी तुवें तुजे वाड्यान ह्या देवळाच्या मुखार अशें जालें म्हणून सो आज हे जो पंच म्हणून ही म्हजी जबाबदारी आसा कित्याक म्हजे वाड्यांतलें सगळें येता पूण जे आज कोण येता तांकां आतां इतलेंय कळना जेन्ना तुमी एक कितें इव्हेंट ऑर्गनायज करता किंवा इव्हेंट करता तेन्ना तुमी हेंय भान दवरपा जाय त्या इव्हेंटा जवळ ताचे सायडीक कितें कसलें प्राभांगण आसा कसले देवालय आसा बाबा हांगा तुमी प्रत्येकाच्यो भावना दुखयनासतना हें करपा जाय आज तुमी हांगा कितें खातात किंवा हें चिकन हें उडयता हें कितें कितपत यो हें म्हाका कळना सो हांगाचे जे जो कोण थोडे बुदवन समजता तांणी तरी मातशी साये धरपा जाय तुमी देवा कडेन खेळटात दत्ता कडेन खेळटा तुमी ह्या देवाचे हातूंत आमी सामकें हांगा हें करतात कारण हांगा पावित्र्य आसा जागृत देवस्थान हें हांगा कितले लोक येता भावीक येता आनी हाजे मुखार हें अशें इवन लोक जेन्ना येतले तेन्ना हें कितें म्हणटले कित्याक हांगा थोड्यो बिरयाणीच्यो हें आशिल्ल्यो ज्यो आमी अदो काडून उडयल्यो ते कोण तरी म्हाका सांगलें आमकां तें बरें दिसलें ना म्हणून आनी आतां पळयलें जाल्यार सरळ सरळ पळया तुमी बाटल्यो आसात हे बघ खाल्ल्यो हांगा प्लेटी आसा हें कितें सो आज लोकांनी न्ही मातशें चिंतपाक जाय आमी जेन्ना जागृत नागरीक म्हणटात आनी आमी जेन्ना हें सगळें करता प्रत्येक गोश्टी करपूच पूण करता आसतना त्या लिमिटा भितर करप तुमी हें तुमचो खेळ कितें करता आसतना तुमी अशें दुसऱ्याचे देवाचे हें करून दोकाचे भावना तुमी हांगा करपाचो तुमकां कोणूच अधिकार दिवलो ना सो आज ज्या कडेन तुमी भायले जेन्ना लोक येतले तेन्ना हांगा जेन्ना तुमी 4-5 पंचायतीच्या लोकांक टिमी काडून तुमी खेळयले किंवा भायले लोक आयले तुमी तांकां पयलीं जे कोण ऑर्गनायझर आशिल्लो तांणी हांगा सांगपाक जाय आशिल्लें की हाजे सायडीक हें दत्ताचें प्राभांगण तुमी हांगा कांयच करपाक तुमकां मेळचें ना हांगा रिस्ट्रिक्टेड एरिया तुमकां जाता कितें करपाक जाय पिवपाक जाय खावपाक जाय तुमी भायर करपाचें हें ज्या ऑर्गनायझरान थंय एनावन्स करपाक जाय कारण रातभर सकाळ 5 म्हणल्यार तांगेले मायकाचेर हें चलतालें तेन्ना हें तांकां एनावन्समेंट करपाक कळना की मिनिस्टर सुभाष पाडेसायक विचारपाक सोदता तुवें म्हज्या वाड्या भितर टोर्नामेंट स्पॉन्सर केलो बरी गजाल येवन स्टेज शेअर केली भाशणां दिली ओके कांय प्रॉब्लेम ना पूण तुमी सगळे तो इव्हेंट करून ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी कचरो जे चिकन तुमी देवाच्या हातूंत भितर खाला ताजो कचरो राखीन काडपाचो पंचान कित्याक लोक आज म्हाका प्रश्न विचारता तुजे वाड्या भितर सगळो कचरो पडला हें पडला सो हें घुंवडून फाल्यां लोकांनी घेवन म्हाकाच टार्गेट करपाचें सो आज हें तुमी हें जें सगळें करता तें कितें आमकां टार्गेट करपा खातीर करता सो तुमची जबाबदारी कांय ना सो जेन्ना तुमी हांगा वेन्यू स्पॉट सिलेक्ट केलो तेन्ना तुमी पळयलें की हो वेन्यू ताजे खातीर फीट आसा हांगा ते लोक जाता जेन्ना क्रावड येतलो त्या क्रावडाक हांगा बसपा खातीर किंवां तांकां कितें हाची वेवस्था आसा काय ना जेवतले खंय कित्याक जेवचे सामकाराक हांगा आसा दत्ताचें मंदीर ते भुरगे येवन हांगा चिकन खालें हें खालें म्हणजे पावित्र तुमी देव भक्त न्ही हरशीं तुमी देव भक्त मरे आतां हें पावित्र तुमकां कळना आं
हें सामकी निंदनीय आसा आनी हांव हाजो निशेध करता. सो आमदार सुद्दां जर तर म्हाका पळयत जाल्यार आमदारान आज ऑर्गनायजर्सांक विचारपा जाय, आपणी जें तुका डोनेशन दिल्लें प्रायज हाड करपाक तें कितें ह्या सोऱ्याच्या भुरग्यांक हाडून बाटल्यो पिवोवपाक दिल्ले काय म्हणून. हे पळय, नाजाल्यार ह्यो मनशी ह्यो आमी हाडून दवरल्या म्हणून बाटल्यो हांगा सगळ्याक पडिल्ल्यो आसा, सगळ्याक पडिल्ल्यो आसा. आनी हे पंचान येवन म्हजे कित्याक तूं उठलो गेलो तुका पडून वचना तें, तुगे बाकीचे हांगा पडो. पूण राखी नायकाचो वाड, राखी नायक त्या जबाबदारीन काम करता. हांगा हे कितले देवाचे लोक येता, आतां कितले थंय ट्युरिस्ट आयले. सो जेन्ना हे हांगा पार्क करतले हें पळयतले नांव पयलीं कोणाचें वतलें. एज अ पंच म्हणून म्हजी जबाबदारी न्ही. ह्याच आमदाराक ह्याच हांगा इलेक्शनाचे एक दीस पयलीं जेन्ना ज्यो प्रायर टू 48 hours मिटिंगो करनासतना कायदो उबोवन जर आमदारान हांगा घरान मिटिंगो केल्ल्यो तेन्ना उलयताले न्ही तुमी राखी नायकान कचऱ्याच्या नांवार निवळ करपाचें हातूंत 40,000 करप्शन केलां. सो ह्यो बाटल्यो काडपाक आज तुमी येवपाक जाय आशिल्लें. आज राखी नायक हांगा कित्याक जख मारता, राखी नायक कित्याक बाटल्यो पुनयत तर करप्शन जर तर हांवें केलां जाल्यार तुमी येवन आज दाखोवपाक जाय आशिल्लें. सो आज उलोवपाची बातां व्हडली, उलोवन सगळें हें करून डोनेशनां हें घेवन सगळें काम सावदवपाक जालें आनी हे चिकोल कोण काडटलो. आज हांगचो हें खंय आसा, हें हांगा आज लोक आतां येता, प्रत्येक ट्युरिस्ट येता, ते फाल्यां हें पळोवन हें कोणाचें वचपाचें. एज अ पंच म्हणून म्हजें नांव वचपाचें. सो जबाबदारी तुमची ना, तुमकां पडून वचूं ना. तुमी फक्त सेल्फ सेंट्रीक आसा, तुमकां बाकीचें कांयच पडूं ना. आनी जें पळय तुमी पळय जर टुर्नामेंट केला आनी तुमी जर म्हणटा की आम्हा युथा प्रमोट करपा जाय, तुमगे झिरो आनी तुमी प्रमोशन केलां हें हांव आज कायद्यान सांगूं शकता. कित्याक आज हें सामकारा दिसता. कित्याक रातची जेन्ना तुमी हांगा भुरगे येतले लोकाले आवय बापायले जेन्ना घरांतल्यान सांगून येता तेन्ना तुमची जबाबदारी आशिल्ली विदीन आमची रेडियसा तरी कोणी हांगा आल्कोहोल यूज करची न्ही म्हणून. पूण हांगा सरासऱ्यो पार्टी चल्ल्या. सो तुमी आज हांगा युथांक हाडून कितें सोऱ्याचे बियरी पिवोवपाची ट्रेनींग तें कॉम्पिटिशन लायिल्लें काय कितें. आतां पळया तुमी आमचे सामकारूच कितले लोक ट्युरिस्ट आयले. जेन्ना हे ट्युरिस्ट देवा खातीर येता आनी देवा जेन्ना येता तेन्ना एंट्रन्साकूच तांकां जेन्ना ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो दिसता जाल्यार त्या लोकांचें रिएक्शन जातलें कितें. कित्या खातीर आयल्या, कित्या खातीर आयल्या. देव दर्शन दत्त मंदिरा कडेन खंय साकून आयले. सावड्डेच्या. ओके. भोंवले नेत्रावळी भोवले, थोडे बुडबुडे तळे भोवले. ओके. आतां दत्त गुफा दर्शन. आतां तुमी पळयतले कितले ट्युरिस्ट येतात, ते भायले लोक जे भक्तगण हांगा येतात. पूण जेन्ना अशे भक्तगण हांगा एंटर जेन्ना हांगा पार्किंग करता आनी पार्किंग बेजमेंटा जेन्ना ह्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो दिसता जाल्यार लोकांचें रिएक्शन जातलें कितें. सो आज ही जबाबदारी आसा. सो हांव आज ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता की युथांक सांगता स्पेशली की आमी कोणाचें स्पोर्ट्स किंवा हें करपाचें अगेन्स्ट ना. पूण आमी कितें म्हणटा जेन्ना एक स्पोर्ट्स करतलो ताका एक प्रत्येक नोटिफाय ग्रावंड्स आसा. त्या हाजेर तुमी वेवस्थीत परमिशन घ्या. ज्या कडेन कोणाक डिस्टर्बन्स तुमी तुमचो स्पोर्ट्स करा, कोणाकूय तुमी हाडा, कोणाकूय स्पॉन्सरशीप घेवा, कोणाकूय इवन आमदाराक 3-4 फावटी हाडा, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण जेन्ना तुमी अशा जाग्यांनी हाडटा ज्या कडेन एक्सेसिबल ना, लोक जर क्रावड आयला तांकां रावपाक मेळना किंवा ते ताची खावपा पिवपाची वेवस्था करपाक मेळना. समज देवूळ आसा, देवळाची पावित्र्य आसा, तें जर तर हांगा जाता जाल्यार म्हाका हांव हाजेर ह्या असल्या हाजेर कन्नाबीत एक्सेप्ट करना. आनी खूब निशेधार्थ आसा. कित्याक दत्ताचें मंदीर, दत्त हो महाराज हो प्रत्येकाचो हे आनी इवन आमी हांगचे स्थानीक दत्ताच्या हातूंतल्यान रावली, आमची ताची अपार श्रद्धा आसा आनी आमी हें पावित्र्य दवरना. सो आमकां हें अशें पळयतकीर आमचे मनाची भावना दुखतात. आज त्या देवाच्या प्रांगणांत जेन्ना हांवें हें पळयलें म्हणजे आमचे कारण आमी देवा कितले आमी तेन्ना पावित्र्य दवरता, एक खंयचो ऑर्गनायज करता, भायले लोक येवन हांगा करता. सो हें अनएक्सेप्टेबल आसा. सो आज हांव मागता की प्रत्येकान आपली एक लिमीट आसता, लिमिटा प्रमाणे रावात. त्या देवाच्या हातूंत प्रत्येकाले तुमकां भावना हर्ट करपाक कोणीच रायट दिलो ना. स्पोर्ट्स हो स्पोर्ट्साच्या जाग्यार आसा. पूण जेन्ना स्पोर्ट्स जर तर एक ग्रावंडार आशिल्लो थंयची कोणाकूच त्रास जायनाशिल्लो. पूण ज्याच्या एरिये भितर देवाचे दत्ता सारकेलें मंदीर आसा आनी हांगा सुवात ना, अशे कंजेस्टेड एरियेक जेन्ना लोकेलिटी आसा अशें हातूंत तुमी स्पोर्ट्स ऑर्गनायज करता तो करता. रातभर तुमी सावंड लायता, तुमी बाकीचे तेंय ओके. पूण जेन्ना अशें देवाच्या हातूंत भितर हें करतात, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल.
मिनिस्टर सुभाष बाब अशी एक्टिविटीज केल्यो म्हणून तुका मत पडपाना. लोकां खातीर खरें कन्स्ट्रक्टीव काम कर. हे हातूंतल्यान जे थोडे बुजगावणी तुका फुलयता म्हणून फुलनाका. लोक तांकां वळखतात. कितें कोणा ती युथाक प्रमोट करपाना, ती सेल्फ प्रमोशनां आसा. सो आज हेंच जर तर दुसरी लोकेशन तांकां पयलीं जेन्ना दिता तेन्ना विचार की इव्हेंट केदो, कॅपेसिटी लोकांची कितें आसतली, लोकेशन कितें, त्या सुवातेर डस्टबीन आसा काय कितें, लोकांक जेवपाची वेवस्था आसा काय कितें, ताजे सामकारा खंयचें पवित्र स्थान आसा काय ना, ना जाल्यार पळय आसा जाल्यार थंय ताजी विटंबना जावची ना हाजी जबाबदारी दवर. आनी मागीर तांकां स्पॉन्सरशीप दी आनी मागीर यो आनी हें स्टेज शेअर कर. फक्त आपल्याक फक्त एक स्टेज मेळटा, त्या स्टेजीर रावन दुसऱ्याक हें शिकय. तुवें आज कोणाक बुद्ध शिकयलना, तुवें स्वता देवाच्या हातून येवन देवाचें हें केल्लें आसा आनी तो स्वता तूं हातून हें जाल्लो आसा. हे युथाक असले रातची हें दिनाका, ज्या हातून यूथ बरें स्पोर्ट्स स्पिरीट करपा दी, दिसाची घेतली कामां दी. असले रातीन काळखां घेवन लोकांच्या आवय बापूय जे भुरग्यांक धाडटा ते सोरो पिवपाचें काम करपाची तांकां हे सुवाती तयार करून दिनाका. स्पोर्ट्सा भशेन दी आनी तुज्या भाशणांनी दुसऱ्याचे उलोवचे पेक्षा ह्या हाजेर जोर दी. युथान कशें वागप ताजेर जोर दी. कारण तुवें एक तुकाय लोक एज अ पब्लीक फिगर म्हणून पळयता, आनी ह्या हातूं भितर जे कोण हें आसा तांच्याय चड नादा लागनाका. इतलेंच तुका हांव सांगपाक सोदतां. एक गजाल विचारपाक सोदता तुका. काल भाशण आयिल्लोच मरे तूं. त्या दिसा मिटींग जाल्ली तेन्ना सगळ्यो पोरसांतल्यो खबऱ्यो सगळ्यो पंचाच्यो सांगल्यो तुवें. मागीर 99.9% मतां मेळ्ळी तुका. तें तुवें त्या ऑर्गनायझराक विचारली ना. तें पयलीं विचार मरे ताका 99.9% तुजी मतां खंय गेली काय म्हणून. लोक कितें काय ताणें स्वता छापखानो घाल्लो काय म्हणून तो स्वता छापून तुका दिवपा आशिल्लो वेगळी मताची पेटी करून. सो आज चिंत, लोकांक कितें जाय तशें वाग. ते थोडे लोक करता हाजें काम करनाका. यू आर अ पब्लीक फिगर, तुका लोकांनी निवडून दिला. एट अ लार्ज स्केल लोकांचो कितें इंट्रस्ट आसा ताजे खातीर काम कर. फक्त एक 2 फॅमिलीक खूश करपा खातीर आनी तिसऱ्याक जागो दाखोवपा खातीर काम करनाका. देव पळयता तुका आनी तशें सांग्या वयले लोकूय पळयतात. कोणी कॉल केलो तुमकां की हांगा अशें जाल्लें आसा म्हणून? म्हाका एक म्हजेच वोटर तो आनी कॉल केलो की हांगा जावन सगळें हांगा देवाचें प्रभांगण आनी हांगा सगळें खावण बिवण आसा, सोऱ्याच्यो हे पडिल्ले आसा, देवाचे थंय पडिल्ले थंय काडल्या आनी हांगाय काडला. सो आज तांणी ऑर्गनायज केलां. पूण हें सगळें हांगा जें केलां हें न पटना रे. कारण हांगा सगळें नॉन वेज बी खावप उडोवप आनी दुर्दशा ही हें करप, हें सोरो बिरो. सो हें खेळपाचें स्पिरीट हें म्हाका दिसना. हें बरें हें रातभर जेन्ना करता तेन्ना तांणी ऑर्गनायझेशनां नाही पळय ह्या सायडी हें जाल्लो. आनी आज पळया तुमी हांगा हे पळया सोऱ्याची टिनां पळय. आज हें कितें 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 म्हणटा म्हाका दिसना पळय. ही सगळें हें हांगा मारिल्लें आसा आनी हो स्पॉट जावन आसा आमचो जो ट्युरिस्ट स्पॉट किंवा आमचो श्रद्धास्थान. आनी हांगा हें अशी बुरशीपणां करप आनी बुरशीपणां करून ही तशीच सोडप. सो हें ऑर्गनायझेशन कितें करपाचें तें म्हाका खबर ना. पूण लोकांनी म्हाका कॉल केलो एज अ पंच म्हणून ही म्हजी जबाबदारी की हांगा हें कितें नाका आशिल्लें तें दवरचें न्ही म्हणून हांव स्वता आयलां पळय निवळ करपाक. सो हें पळया तुमी आज हांगा. कारण ऑर्गनायज जेन्ना करता तेन्ना ऑर्गनायझेशनाचें आसता की लोकांक एक लिमीट दिवचें किंवा हांगा एक डस्टबीन प्रोवायड करपाक जाय आशिल्लें. लोक जेन्ना उदक पितले करतले तांचे उडोवपाक हांगा कांयच वेवस्था ना. लोकांनी हें अस्ताव्यस्त उडयलां. सो हें आतां निवळ करप कोणी हें पळया तुमी. हांगा सगळें तशें उडयलां. सो आज जेन्ना तुमी ऑर्गनायज केलें रातभर हांगा भुरगीं येतलीं पळयात. हांगा चिकन हें तें सगळें खावन हांगा उडयल्लें आसा. सो ही हें कितें हें नाका आशिल्लें. हें ता पळयात हो खेळ चलतालो काय हांगा खेळाच्या नांवान हे पार्ट्यो चलताल्यो.
सो आज हे जे भुरगे यूथ हांगा खेळपाक आयिल्ले काय हांगा हें करपाक आयिल्ले, सो होय प्रश्न येता. आनी ह्या जे लिमीट जाता ऑर्गनायझेशन हें कंट्रोल करपाक सोदना शकना जाल्यार खंयच्या हातून तांणी ह्या गांवा भितर हो प्रोग्राम तयार केलो. म्हणजे फक्त तुमकां मिनिस्टर येतलो, मिनिस्टराक फक्त मोठेपण दाखोवपाक जाय म्हणून केलें. आनी हें जेन्ना प्राभांगण आसा देवाचें दत्ताचें आनी हे रस्त्या वयर जेन्ना यूथ जेन्ना हे रातचे अशे सोऱ्याच्यो बॉटली वता जाल्यार स्पोर्टींग स्पिरीट उरलें खंय. आज जेन्ना यूथ जेन्ना हांगा आयिल्ले व्हॉलीबॉल ते खेळपाक आयिल्ले काय सोरो पिवपाक आयिल्ले. सो हाजेर लिमीट जर तर कंट्रोल जर तर ऑर्गनायझरान ना जाल्यार ऑर्गनायझेशन कितें केलें म्हणून कितें तुमी हांगा. सो रातभर हांगा 5-6 म्हणल्यार फक्त ह्योच पार्ट्योच करपा खातीर युथा हांगा फ्रिली हाडिल्ले, होय प्रश्न येता. सो आज हें चल्लां तें सारकें न्ही. जेन्ना तुमी एक इव्हेंट ऑर्गनायज करता आनी तुमच्या हद्दी भितर येता तेन्ना तुमची जबाबदारी ही की युथांक स्ट्रिक्टली सांगप हांगा आल्कोहोल आसपा जायना, किंवा जेन्ना तुमी हांगा उदक तितलें एक डस्टबीन आसूं जाय. तुमची कांयच थंय हें ना, वेवस्था ना. फक्त मिनिस्टरा हाडून भाशणां ठोकली आनी वाहवाही मेळ्ळी, इतलेंच तुमचें काम आशिल्लें. कित्याक मुखाल्लो बेत करतात, मुखाल्ले हाजे खातीर आपली बेस तयार करतात. सो आज गांवच्या लोकांनी हें पळोवपाक जाय. हें यूथ तुमगेलें स्पिरीट, हें भुरग्यां टॅलंट मुखार व्हरपाचें. ह्यो बडवायझर ह्यो किंगफिशर घेवन मुखार भुरगे टॅलंट जातले, जे रातीन रातचे लोकांचे आवय बापायले भुरगे जे घरांतल्यान खेळपाक म्हणून वता किंवा खेळ पळोवपाक ते हें करपाक आयिल्ले हांगा. सो हाजी जबाबदारी कोण. आमी भायर कितें करता तो म्हणपा, पूण तुमचे प्रांगणा कारण हे पळय 50 मिटर सुद्दां ना खेळाचो स्पोर्ट. जाल्यार हांगा जेन्ना यूथ हे पिता तेन्ना ऑर्गनायझेशन तांगे व्हॉलेंटियर्स करताले कितें तर. हांगा तुमी रुल्स एंड रेग्युलेशन्स कांयच बसयली ना. आमदार रातचे तेन्ना ह्या बाबतींत जोर दिना बाबा युथांनी बाबा कितें करप कितें ना करप, फक्त हेंच बाबा पिले मजी मारली स्पोर्ट्स जालो. पळय आमदारान हांगा जेन्ना तो स्पोर्ट्स दवरला, हो स्पोर्ट्स म्हाका दिसना स्पोर्ट्सींग स्पिरीट करपाक. ताणें तो फक्त एक पंच आसा, पंचाक दाखोवन कित्याक हांगा येदो व्हडलो स्पोर्ट्स जालो पंचाक इनवायट करूं ना ती सोड गजाल. पूण हांवें दाखोवपाक की तुमी नासतना आमी करता तुमच्या हातून. सो हांव इतलेंच सांगपा मिनिस्टर, तूं हें मोठेपण करूं ना. हे पळय तूं ह्या युथाक त्रासांक उडयल्या. जे इव्हेंट ऑर्गनायज केल्ले यूथ हांगा खेळपाक येवना. हे पळय लोकांले भुरगे जे रातभर लोक जेन्ना सेक्युअर म्हणटाले आपले भुरगे खंय खेळाक गेल्या काय खेळ पळोवपाक, ते खेळ पळोवपाक वचूना. हे पळय ते 5-6-2 दीस तांणी आज हांगा पार्ट्यो केल्या पार्ट्यो. सो आज हे मिनिस्टरांनी तितलीच जबाबदारी किंवा तांणी स्पीच दिता तेन्ना हे जबाबदारीन उलोवपाक आशिल्लें. तुमी हांगा स्पोर्ट्साक आयल्या, स्पोर्ट्स स्पिरीट धरा, बाकीचे खंयचेच काम करनाका म्हणून. सो हे पळय येते 50 मिटराचेर तो स्पोर्ट्स जाला, रातभर स्पोर्ट्स जाला आनी हांगा हे सगळ्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो. हे कितें सांगून वता. आमदार आमचो देव भक्त म्हूण आमी आयकलां. आयज दत्तात्रेयाच्या ह्या प्रांगणाक जेन्ना तो आयलो विसरलो ह्या सगळ्यो गोश्टी काय म्हणटा. पळय आमदाराची जबाबदारी आशिल्ली. कित्याक आज आमदार जेन्ना येता तेन्ना ऑर्गनायझेशनाची जबाबदारी. कित्याक एक मिनिस्टर येता, प्रोटोकॉल आसूं जाय. तांणी फाल्यां येवन हांगा कितेंच जावूं जायना. आज मिनिस्टर थंय येता एज अ चीफ आनी हांगा हे यूथ हे सोरो पिता, देवा मुखार बसून सगळे नॉन वेज खाता, सोरो पिता. सो हे कितें शिकवण दिता. आमदार प्रमोट करता हे अशें हे जे स्पॉन्सरशीप दिवन तुमी हांगा हें प्रमोट करता. सो आज तुमी हातूंत भितर लक्ष घालपाक जाय, तांकां विचारपाक जाय हे तुमगेलें कितें चल्लां काय म्हणून. गेले ते फावटी असोच एक इन्सिडेंट जाल्लो की स्पोर्ट्सा खातीर नेत्रावळीच्या ग्रावंडार लायटीचे कनेक्शना खातीर वाद जाल्लो. पण हांगा जो रातचो सगळो इव्हेंट जाला हे आमदारा प्रोटोकॉला प्रमाणे सगळें कायदेशीर आसा काय ना, हेजी तुमी पंच म्हूण जबाबदारी घेतल्या कितें. सांग्यार एक गोश्ट आसा. आमदाराचे वटेन आमदाराची मर्जीन आसा जाल्यार कायदे लागना. तूं जर ताचे अगेन्स्ट आसा जाल्यार कायदे लागता. आज म्हाका दिसता हांगा जे रातीन प्रोटोकॉल जालो ताका सावंडाचें परमिशन नाशिल्लें 2 दीस, लायटीचें परमिशन नाशिल्लें. पूण आमदार आयलो म्हणटा सगळें लिगल जालें. पूण हातून जेन्ना दुसरे कडेन जाता तेन्ना लिटरली तुमकां सांगता लायटीमॅनाच्यो गाडयांक 100 मिटर येवन रावपा लायतात की मातशें वॉयलेशन आसा वचून पळय किंवा कट कर किंवा फें कर. सो हांव कितें म्हणटा, कायदे हे कायदे काय कडेन आमदार हो कितलो लॉ एंड ऑर्डर आनी कायदे सुवय आसता तिवूय खबर आसा. म्हाका ताजें परत उलोवपाचें ना. पूण म्हजो मेन मुद्दो जेन्ना तुमी हांगा खेळपाचें येता आनी ताच्या प्रांगणा मुखार दत्ताचें मंदीर आसा आनी ताजे मुखार जेन्ना यूथ हे खेळपाचें स्पिरीट करता जाल्यार हे यूथ हे सोऱ्याच्यो बाटल्यो काशीच्यो काशी घेवन जे हांगा पिता आनी उडयता जाल्यार स्पोर्टींग स्पिरीट किंवा जे टॅलंट किंवा स्पोर्ट ताचो व्हॅल्यू कितें उरलो.
नॉन व्हेज खाल्ले बरं इंटरनॅशनल ब्लेंडेड विस्की यूथ हांगा येवन खेळपाक विस्की पिवपाक लागले हांगा ऑर्गनायझेशन लज दिसपाक जाय